सगल्यांक तुमकां येवकार दिता. खूब खूश भोगता आमचे बरोबर आमचे सिनियर फॉर्मर युनियन मिनिस्टर आनी करंट लोकसभा MP प्रोफेसर सौगाता रॉय आमचे बरोबर आहा. आमची मेंबर ऑफ लोकसभा whom I admire महुआ मोइत्राजी. आमचे तरुण श्री बाबुल सुप्रियो फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर. मुझे सांगाती मोगाळ पत्रकार बावन बोयनांदो आनी इस्तांदो. खूब दूख जाता कित्याक हे सरकाराक लोकशाय म्हणटा ती कोण ना. गेल त्या शुक्राराक ह्या पवित्र भूमी जी आहा हांगा हो जो आमचो चार्जशीट आहा हो रिलीज करपाक आमी सरकारा थंय परवानगी मागली. आमी कितें पाप करून आनी परवानगी मागिल्ली तेन्ना सांगिल्लें की आमी फक्त मेंबर्स ऑफ द प्रेस सरकाराचे दुस्मान न्हू. इज अ फोर्थ स्टेट. जसो सरकार आहा तशें प्रेस. आज डेप्युटी कलेक्टरान आमचें परमिशन विथड्रॉ केलें देखून आमी हे ब्लॅक बँड घातला. आज आमच्या देशांत लोकशाय ना. गोंयांत ती ना. सगळे आमी सिद्वी नायकागेर गेल्ले हांगाय तशेंच लोकशाय ना. देखून आयज आमी थारायिल्लें ही एक पवित्र भूमी. हे पवित्र भूमेर फादर ऑफ द फ्रीडम स्ट्रगल डॉक्टर त्रिस्तांव ब्रागांझा पुन्हा हाची उन्न आहा, हाची एशीस आहा. आमचे सायडीक आमचे स्वतंत्र सैनीक हांचो मेमोरियल आहा. देखून आमी थारायलें की जेन्ना आमी हो पिपल्स चार्जशीट दितले ह्या पवित्र भुमेंतल्यान दिवपाचें म्हणून. कित्याक स्वतंत्र सैनिकाचें एक स्वप्न आशिल्लें गोंय स्वतंत्र करपाक. आमच्या वडिलांचें स्वप्न आशिल्लें गोंय एक आदर्श राज करपाक. गोंयकार झुजले आमची आयडेंटिटी ट्वीन एस्पिरेशन राखपाक. कोंकणी भास गोंयची राजभास करपाक. हे पवित्र राज घटक राज मेळोवन दिवपाक. तर आमी चिंतलें फाटल्या 20 वर्सांक जोरी तरी आदर्श राज करपाक स्वप्न आशिल्लें गोंय फाटीं वचपाक लागलें. गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर भोव कठीण परिस्थिती आयिल्ल्यो आहा. गोंयकार त्रासांत पडले आहा. गोंयची उदरगत विकास प्रगती जी फुडें वचपाक जाय आसली ती फाटीं वचपाक लागल्या. आनी जेन्ना हांव आखें गोंय भोंवता आमी पेरणे गेले, वाळपय गेले, सांगे गेले, काणकोण गेले. गोंयकारांचो एकूच उलो, एकूच ताळो, एकूच मागणें की पुरो गोंयां बदल जाय. आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी पुलिसीचे फार सोंसले, बोंड कोण सोंसली.
आपलो जीव दिलो, हुतात्मे जाले, मार्तीर जाले, कित्याक तांकां जाय आशिल्लें प्रत्येक गोंयकार स्वाभिमानान हे गोंय आसपाक. आमच्या देशाच्या घटने प्रमाणे कोणूय नेणार वचोनूय, कोणूय बेकार वचोनूय, कोणूय गरीब वचोनूय. हांव चड उलोवपाक सोदना, कित्याक हो पिपल्स चार्जशीट आमची मेंबर ऑफ पार्लमेंट तुमकां रिलीज करतली. पूण एकूच हांव सांगूंक सोदतां, आयज जशें हांवें म्हणलां गोंयकारांचे कठीण दीस आयिल्ले आहा. गोंयकार फाटीं वचोन लागल्या, कित्याक गोंयचे उदरगत सुदरप विकास ना. You see the human resource indicators, the economic indicators, good governance indicators are for the first time in the history of Goa are in the lowest of the lowest ebb. हे वेळार हांव एकूच उलो मारतां, जशें आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी उलो मारलो गोंय वाटाय, जशें आमच्या वडिलांनी उलो मारलो एकवटान रावाय. तुम्ही खंयच्याय भागांतले, खंयच्याय पक्षांतले, खंयचेय जावं, आमी सगल्यांनी एकवटान हें झूज फुडें व्हरपाची गरज आहा. आमचें स्वप्न, तुमचें स्वप्न गोंय आदर्श करपाचें, हें स्वप्न तरी पुरो जातलें. आमी वावरपाची गरज आहा. आनी हांव सरकाराक सोदितां, सांगूंक सोदतां, यू मे स्टॉप or withdraw your permission. You cannot stop TMC. We are street fighters. If you don't allow us, we will go on the street and fight. But we'll fight for Goa. We'll fight for Goa's victory. And we'll fight to ensure the dream of our forefathers, freedom fighters, is achieved. देव बरें करूं. आतां हांव मागतां आमची डायनॅमीक Member of Parliament, Ms. Mohua Moitra, to release this people's charge sheet.